fish markets in Upper Bazaar, Ponda, one adjoining the other. Although the new fish market is at the basement of the new market complex, it is dark, abandoned, with heavy flow of rain water gushing in. The old market is completely unhygienic and stinking. Though fish is a much sought after commodity and staple diet of Goans, people of Ponda dread to go to the old fish market because it stinks, it is unhygienic and slippery. The gutters are choked with filthy water while dogs are seen eating fish and littering the place. The market is not cleaned regularly. The new market, on the other hand, is used for parking vehicles and for illicit activities at night. आमच्या फोंडेच्या फिश मार्केटाची कंडिशन कितली वर्सांच जाली जैसे ती आसा, वर्स जायत आसा वर्सान वर्स, पूण ताचेर लक्ष अजून कोण दिना. फाटले फावटी बाब तेन्ना परिकार बाब CM आशिल्लो, ताणें उतर दिलें की आपूण हें सगळें करता. ताजे नंतर बाब प्रमोद सावंत आयलो, ताणें उतर दिलें, पण अजून कोणूच कांय हाजें करिना. आनी आमच्या फोंडेकारांकूय कांय पडलेलें ना, आमदाराकूय पडलेलें ना आनी कावन्सिलरांकूय पडलेलें ना. तर हें अशें कित्याक जाता? थंय जर ती घाण पळयत, पयलींच नुस्त्याची घाण आसा, तातूंत जर पांयापणच्यान चलपाचेंच ना, कोणाक पांय दिवपाक थंय जागो ना अशी थंय घाण जाल्ली आसा. तातूंत रोग वाडपाक शकता, रोग जावपाक शकता. हें अन्न आनी प्रशासन ताणें खरें येवन थंय पळोवंक जाय आशिल्लें. पोल्युशन बोर्डानूय थंय येवन चवकशी करूंक जाय आशिल्ली कितें जाता काय म्हणून. इतलें पोल्युशन थंय जाल्लें आसा. तशेंच आमचें बेजमेंट आसा, जें आमचें पार्किंग आसा, थंय वचून पळय जाल्यार कसले तरी उदकाचो थंय घोगो व्हांवता. कसलो तो पळोवपाक जाय. ऑलरेडी PWB कळयलें आसा तुमचें पायपलायन, जाल्यार पळयात म्हणून. तर ते पार्किंगांतूय थंय कांयच लायटी ना, कांय ना. थंय रातचें म्हाका गैरव्यवहार चलता अशें म्हाका आयकूंक येता. तेन्ना मागणी आसा फोंडा CO कडेन, चीफ ऑफिसरा कडेन, की बाबा हांगा एक लक्ष मारचें, तुजे इन्स्पेक्टरांक थंय धाडचें. आमदारा कडेन मागता की ताणें थंय एकदां पळोवणी करची. न्यू चेअरपर्सन जो आसा आतां बाबा आनंद नायक, तुजे कडेन मागणी करता की फोंडा मार्केट कॉम्प्लेक्साचें कितें जालां तें मातशें येवन थंय पळोवचें. इतलीच म्हजी मागणी आसा. हांव सद्याक फोंडेच्या मार्केटान आहा आनी मार्केटाची परिस्थिती सारकी बिगड जाल्ली आसा. हो नवीन मार्केट बांदलेलो कितलीं वर्सां जालीं, आजून पासून तो ताऱ्यार पडना. हांव नको कसले कारणाक लागून ताऱ्यार पडना म्हणून, कोणाक इंट्रस्ट ना अशें दिसता. आतां ते मार्केटांत वचपाचें ना ह्या कारणाक म्हणजे देंवपाचेंच ना तें एक हेशें दिसता. भुयेरान गेल्ल्या भशेन जालां, एक सेक्युरिटेड प्लेस जावन पडलेली आहा. आनीक उदीक थंयसर कणेलां वयता थिंगा, वाट काडून वचची पडटा. आनी इतलो काळोख जाणा, सारको काळोख जाल्लो आसा. आनी थिंगा कसली एक्टिविटी चलता म्हणून हांव थोडे अशे व्हेकल पार्क केल्ले आसा, त्यो कितलेच दीस थंयच जाग्यार आसता. हेजी कोणी चवकशी केल्ली ना. काल आमी उद्या म्हापश्यां वयतर एक डिकम्पोज बॉडी मेवलेली आहा असलेच कसले सुवातेर. आनी हांगाय बीन असलीच परिस्थिती जावपाची चान्सीस आसा. कित्याक कोण आसना ते सुवातेर, ना सेक्युरिटी म्हणून आसना कोण. आनी इतलो काळोख आसता, लायटी पेटना. आनी बिल्डिंगाच्या वयल्यान उदीक लिकेज जाल्लें आसता. चलपाचें म्हणटा तें ना, वाट सोदून काडची पडटा. थंय गटारां आहाय ती वयतर बाबा वयतर त्यो लादयो शेणलेल्यो आहाय, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी मातशें फुडें तो मार्केट फिश मार्केट आहा, फिश मार्केटान चलपाचें ना. चलता तुवें पयलीं बाजारान वचपाची आनी बरी चप्पल हाडपाची, सारकी हेवी ग्रीप चप्पल हाडपाची. कितलो लोक थिंगा निसरून पडटा. कित्याक माती चिखल सगळी घाण जाल्लें आसता थंयसर. थिंगा म्युन्सिपाल्टीचो एक कोण तो मनीस दिसती पडना साफ करची. मागणी आहा की ते म्युन्सिपाल्टीन थंयसर एक क्लीन करपाक एक फुडले मनीस दवरचो. कित्याक शेकड्यांनी मनीस लोक नुस्तें व्हरपाक येता. यो वच आतां चिकट जाल्लें आसा, भोंवपाचें म्हणटा तेन्ना बरें. अरे जे जेवणाचे वस्तू आसा ज्यो खावपाच्यो ते सुवातेर हायजीन मेंटेन केल्ले आसपा जाय. हिंगा हायजीन बिजीन कांय ना. नुस्तें पडलेलें आहा, तितून सुणी जाता, सुणी नुस्तें खाता, हळशीक जावन पडलेलें. ती गटार जी आहाय न्ही ती फ्लो जायत नाय. आनी दिसता की तेजी बाबा केन्ना कोण क्लिनींग करना. मे बी एट द एंड ऑफ द डे सांजे करता आसतलें, पूण गरज आहा कितें थ्रू आउट द डे थंय क्लिनींग करपाची गरज आसा, कित्याक लोक निसरता. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड TV.